योगा सगळ्यांक आज आम आदमी पक्षाक एक खुशेचो दीस आसा. गेले खूप दीस जाले आमच्या पक्षात वेगवेगळे लोक वेगवेगळे गोंयकार आमच्या पक्षान जॉईन जावपाक लागले. आज असोच एक आमच्या मदीं मिस्टर कार्लोस डिसोजा or well known as Charlie Bug from Santa Cruz is today joining the party. तुमका चार्ली बाबा बद्दल थोडे एक दोन शब्द सांगपाक सोदता. He has been a leader since his student days. He has worked with the Progressive Students Union. आणि मागीर मातानी सालदाना हांचे गोमंत लोकपक्ष हाकाय काम केलें आसा. Mami or Victoria Fernandez, he has worked actively with her, and also he has worked with Mr. Babush Montserrat, and lately he was the election agent of the current MLA Tony Fernandez. Charlie Bab is very much inspired by the Aam Aadmi Party ideology, and today he is joining the party. Charlie Baba comes a humanit yoga. हांव एक नीज गोंयकार. हांव मेर्सेस गांवांत जाला आनी थंगाच व्हडलो जाला. हांव म्हजी इस्कॉल डॉन बॉस्को हाय स्कूल म्हणजे 10th स्टँडर्ड पास जाला. तेच्या उपरांत हांव देंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स म्हजी 12th सायन्स केल्या. ताच्या उपरांत हांव आमचे गोंयचे पॉलिटेक्नीक गोवा पॉलिटेक्नीक आल्तिनो पेंजी हांगा हांवें म्हजें मेकॅनिकल इंजिनियरींग केलां. तेच्या उपरांत हांव दुसरे जॉब केले, कंस्ट्रक्शन केलो. मागीर आतां हांव आमचे फॅमिली ट्रेडिशनल ते हांव फार्मींग करता. आनी फार्मिंगान हांव हे गोंयान आमची फार्मींग पोत्तें रिवायव आमची लेगसी आसा, आमची गोंयकारांची लेगसी आमचे फार्मींग आसा. हे फार्मींग आमी काबार केला आयज. ते फार्मींग रिवायज करपाक रिवायव करूंक जाय आनी खूब हे रिवायव करून आमकां आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक काम जातलें. हे रिवायव करपाक हांव आम आदमीचो हेल्प घेतलो. तशेंच आमच्यो स्पोर्ट्स आसा. हांव एका टायमार आमच्या मेसेस क्लबाचो प्रेसिडेंट आसलो 2 टर्मां. तसोच वाडी स्पोर्ट्स क्लबाचो हांव जनरल सेक्रेटरी आसलो. आम आदमीच्या हेल्पान हांव आमचे ग्राउंड आसा रिवायव करपाक, स्पेशली आमचे सेंट्रल कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव हे ग्राउंडाचें काम, भुरगींचे स्पोर्ट्साचें काम हें फुडें व्हरतलो. बस मरे चाली बाब तूं आपान जॉइन जालो कितें कारण आसा? आयज हांवें पळयलां काँग्रेस फकत इलेक्शन टायमार लोकांक सोदता. एक पण इलेक्शन जालें काँग्रेसाचो हे ब्लॉक सगळे निजम वयता. फकत तेंची इलेक्टेड एमएलए तेच जागे उरता आनी ते कोणाकूच पार्टीक व्हॅल्यू दिना. तांकां जाय तिंगा खूंय जाय तिंगा उडकी मारता. हे जावंक शकना. आनी म्हाका दिसता आपाचे कॅन्डिडेट दोत्तले हे सिन्सियर पार्टीक आसतले. पूण आतां तूं पयलो मामी बराबर आशिल्लो, मागीर टोनी बराबर आशिल्लो. आतां थिंगा रुदॉल्फ सांताक्रूज हे करता. टोनी तर आसाच. हय. जाल्यार तूं कॅन्डिडेट थिंगा तुवें टिकेट मागतलो आपाची वो तूं काम करतलो? हांव आपाक काम करतलो आनी रिवायव करतलो, बिल्डअप करतलो. आपाचो फावंडेशन ग्रासरूट लेवल हें काम करतलो.
मोदे आपाच्या हितूंतल्यान हेका फाल्यां तूं आपान जॉइन जाला म्हणून काँग्रेसाक बीजेपी बेनिफीट जातलें तुका अशें दिसना तुका? म्हाका दिसना बिकॉज देर अ वास्ट स्कोप फॉर अदर पार्टीज बिकॉज आमकां सगळे पार्ट हे MLA डीच करता बेसिकली whichever party you stay you have to be faithful to that party नाल्यार कितें आसतालें माकोड कशें पळय काँग्रेसान आयज 10 जाण दुसरे पार्टीन गेले पयले आनीक 2 जाण गेले सो लोकांचो विश्वास काँग्रेसाचेर आनीक ना. If party gives you a ticket, you are interested to contest. See, I will work for the AAP party first, and then if I'm getting a ticket, definitely I will work for 14 months is enough for you to work before elections, sir. Definitely. See, I'm known in the full constancy. You can go and ask anybody. No, then why you did not join Aam Aadmi Party earlier? Because Aam Aadmi Party has not come today. See, last time they didn't have a base. I felt that, and we had an aim to defeat the BJP last time. But today, Congress has not kept up to his name. The MLAs had ditched Congress. So I feel there are other options are there, and we have to strengthen the other option, which will remain faithful to the people of Goa. Before joining AAP, what are the options you have kept in front of the AAP party? See, I said I will work for the party, build it up from the grassroots. That's my commitment to our party. You feel AAP can win that assembly seat? Definitely, if you can build within this 14 months, then definitely you win can that. build it up? What? Your party base in Santa Cruz? Definitely, there is a base. Last time, our candidate got 1,700 votes. From there, we can easily make it to 7,000 to 8,000 votes. Within 14 months? Within 14 months.